नमस्कार. आमगेल चॅनल हांणी एप्रिलांतू एक वीक कोंकणी डे, कोंकणी वीक म्हणून केल्लो आनी तांतू हांव म्हगेले थोडे कोंकणी म्हणण्यो आनी काणी धाडिल्ली. ती सर्वांक आवडली हें आयकून संतोश जालो. आतां आनी थोड्यो म्हणण्यो आनी काणी हांव सांगता आसा आनी आमगेल चॅनलाक धन्यवाद दिता आसा. तर आयकया आमगेल कोंकणी म्हणण्यो, नाजाल्यार आदगती बी म्हणटा ताका. हाता कांकणाक कन्नडी कित्याक, मांकडा हाता माणीक, एक हातान चपाळी पेटना, जानवें घाल भितर ब्राह्मण जायना, जोड रोयल्यारी गंव पिकतवे, कुरडयाकिंता काणशी बरी, चोरा मना चान्नें, माथ्याकिंता मुंडास फोडू, हांग बांय थंय न्हंय, अशी अनेक म्हणणी आसाची. आतां तुमकां एक काणी सांगता. एक बायल मनीस ऑफीस आसतना फुरो जावन घरा येवन बशिल्लो उरता आनी तिका अशी खिडकीन बशिल्ली तेन्ना तिगे घरांतले कामाची चल्ली च्या हाडून दिता. ती बशील कणी च्या पित्त उरता. एक घोट पिले भितर, अय्यो, चेप्प मुगो च्या आनी तो साकर ना. म्हणून ती तिगेले ते कामाची चली आपयता. ती खंय की दुसरी भायर हितला कामां गेली देखून ती येना. ही काणी उठून तांतू साकर घालचें म्हळ्यार बेजारू पुरो जाल्या. म्हणून तशी कशी पुणी करून तो चेप्प च्या ती पिता. तो पिना फुडें खाली कप्पा सकला नदर गेल्यारी थंय साकर उरता. मागीर आमगेले जिवनान तो सुख आमगेल्या आजूबाजून उरता, आमगेले थंय नदर पावना. तशें करून हांगा एक म्हणणी म्हळ्यार, हांडीर धरल्या हंडी गांवभर भोंवडी. अशें करून अनेक आमगेल्यो म्हणण्यो आनी ताका लागून काणयो आयकुच्याक आनंद जाता. तुमी हें आयकल्या बद्दल तुमकां म्हगे कडसान धन्यवाद.